पण माझे काम करा तुम्ही. म्हाका लग्न जातलें तुमची सामकी गरज आसा. पयली बॅग उखल. वहिनी जावपाना. वहिनी जावपाना फाल्यां व्हरता. कितें चल्ला? कसल्यो गजाली चल्ल्या तुमच्यो? कितें जालें बाबू? ती तुका कितें उखल म्हणटा? तूं कितें उखलुपाक जायना म्हणटा? कितें चल्लां हें? ती म्हाज्या फाटल्यान लागल्या सामकी. हा? तशें न्हू भाऊ. ती म्हाज्या फाटल्यान लागल्या. हे बॅग आजचे आज कशें तरी सकयल पावय म्हणून. तिका सांगलें जड आसा फाल्यां पावयता. कशीच आयकुपा तयार ना. तूं सांग. आयकना मरे हो सांगल्यार. शेर्त सांगता मरे तूं? शेअर्स सांगता भाऊ. हांव तुजे कडेन कित्याक फटींग उलयतलो? कितें रे? मागीर तुवें तिका अशें कित्याक म्हटलें की लग्न जातलें जाल्यार म्हाका तुजीच गरज आसा अशें कित्याक म्हटलें तुवें? कितें भाऊ ओदो तुका सांगलां मरे. आमी रेजिस्टर करता तुमची दोगांची गरज आसा म्हणून आज. विटयलें घाणायलें सामकें. कोणी गाणायले भाऊ? हांवेंच नाका आशिल्ले विचार आयले मनान. तूं म्हजेर दुबाव घेता वर्धन? आगो ना गो दुबाव आनी कसलो. तुजेर दुबाव कित्याक घेतला हांव? पूण वेगळेच विचार मनान येवपाक लागले म्हज्या. पण एकाच दुबाव म्हणटा न्हू भाऊ. तूं आमचें पेटोवन घालूंक सोदता? पेटोवन घालूंक सोदता आमचें? वर्धन तूं म्हजेर दुबाव घेता? ना गो सायबिणी तुजेर दुबाव घेना गो हांव. कशें सांगू तुका आतां? तुजेर दुबाव कित्याक घेतला हांव? कितें भाऊ? वहिनी म्हाजी भयण कशी. आनी आतां ती मदीं मदीं म्हाजेर तापता ही गोश्ट वेगळी. पूण एक रिस्पेक्ट आहा तिचो. तूं आनी कितें रे भाऊ आमचेर दुबाव घेता. कितें गे वहिनी हें चूक मगे. पुरो चड जाता नाटकां तुजी. तोंड पळयलां हरशान? बंद कर. नाटकां करता एक मेलो ठार मेलो. आतां कितें जालें भाऊ? तो सौरभ सकल आसा. त्या नावेलकारान ताका नाल हाडपाक धाडिल्लो. आनी तुमी कितें उलयताले पळय हांगा तें सगळें म्हज्या बरोबर ताणें आयकलें. अरे देवा. आनी सौरभाक कळप म्हणजे अख्ख्या जगाक कळप. आतां जगाक कळच्या पयलीं म्हाका ताका आडोवचो पडटलो. चला धरा तेका. हॅलो पात्रांव हांवें कितें सांगू हांगा बांदोली जाली सगळी. व्हडले बांदोली जाल्या सांगता. हय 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 हय. आतां कोण तो दार उगड रे. दार उगड रे. कोण तो? बरें जावाचें. यो रे भायर यो रे. खंय रे तो? भायर यो रे. अरे दुकान उगडे सोडून खो भोंवता. दुकान उगडे सोडून. वहिनी बसले कितें उलो मार. जायना रे म्हज्यान आतां. जायना. पयलींच पुरो जाला म्हाका. तुका पयलींच कशें पुरो जालें? वहिनी भाऊ परत दुबाव घेता. दुबाव घेता तूं म्हजेर? अगो ना गे सायबिणी तुजेर दुबाव घेना गे. तुका पयलींच कशें पुरो जालें पूण. आपय रे ताका आपय. अर्रा कोण तो दार उगड मरे. भायर यो रे. इतलो वेळ कित्याक काका भायर येवपाक? यो रे भायर. अरे यो रे भायर. मेलो दार उगड ना. मेलो ठार मेलो रे. ठार मेलो. कितें जालें भाऊ? अरे आमी बेश्टीच हांगा पर्यंत धांवत आयली. म्हणजे अरे तो नाल चोलपाक घरा आयल्लो पळय तो घरा अजून नाल्लूच चोलता. आमी बेश्टेच हांगा धांवत आयले. आतां कितें करपाचें? आतां परत धांवपाचें. जग मारा. कित्याक? म्हज्यान जायना आतां धांवपाक. म्हाका हांगा चटक येता दिसता. आगो अशें कशें जातलें? तुका एकटें घेवचो ना तुका धांवचें पडटलें. आयक सांगता आमची लज वतली. गांवार लज वचच्या पयलीं. लज केल्यार वचू. जायना म्हज्यान. एक तर तू म्हाका उखलून व्हर. आगो हांव कसो उखलून व्हरतलो तुका? म्हाज्यान उखलूंक जायना. भाऊ तू फुडें सर हांव हाडटा तिका उखलून.
हय तू उकलून हाडटी का म्हणजे कितें जातलें सौरभ गांवार घालच्या पयलीं तू गांवार घालतलो हा? आता कितें करूया तू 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 उलोवन करशेलो ती धांवन करशेली हांव तिका उकलून करशेता जाय तें करा हांव धांवता चल चल वयनी वयनी चल या पात्रांव होय जायना रे बाबा जालें कितें सोदलो रे तुका कितले उलो मारले रे तुका खंय खंय सोदलो तुका तू ना तुजी ती भाभी ना तो बोबोय ना आजनेर कशी म्हण ते बाय कडेन गेल्लो घालून बी घेतलेले पळोवपाक पळयताले घालूनय घेवं ना हांव भिलो खंय गेलो काय म्हणून येयलो परतो लॅपटॉप मेळ्ळो लॅपटॉप घेवन बसलो एक गेम ना मरे लॅपटॉपान नेटवर्कूय ना कनेक्टूय जायना खंय गेल्लो तू अरे ओगी राव रे बाबा मातसो थारो दी रे मातसो कितें उलयता रे कंटिन्युअस अरे हांवें नाल्लूय सोदले म्हाका याद ना तूं भितर राव म्हणून नाल सोलता म्हणून कशी याद ना रे हांव सकयला मरे नाल चलतालो मरे तुज्या फुड्यान ते सकयल गेला मरे तू वयर गेला तेन्ना उलोवंक दी रे बापया उलोवंक दी रे म्हाका कितें कंटिन्युअस उलयता रे तूं आयल्लो म्हाका याद आहा तूं भितर नाल सोलतालो तेंय म्हाका याद आहा पूण हांव तो वयर चडलो पळय वयर कितें भलतेंच नाटक जालें तें नाटक पळोवन कितें घडटालें पळय तें सगळें विसरलो हांव तूं आसा तोच याद ना म्हाका मागीर तुका सोदपा लागून आमी तिगूय जाण तुज्या दुकानार धांवलीं म्हाज्या दुकानार म्हाका सोदपाक कित्याक हांव हांगा आसलो मरे तुका सोदपाक धांवली तुका सांगूंक सोदतालो हांव हें की तें सतीशाचें आनी म्हाज्या बायलेचें तशें कांय ना म्हणून भाऊ शुअर तू कितें तशें sure? काय ना ताचें कांय ना तशें तेंच तुका सांगूंक सोदतालो शुअर तू अरे तें बंद कर रे तें सांग ताका वयर त्या माळ्यार कितें घडलेलें तें सांग ताका सगळें सांग म्हणजे कळटलें ताका सांग एकदां तोंड फोडून हांव कितें सांगू वयनीकूच सांगू न्ही तूं लसता कितें आतां लसता कित्याक रे वयर कितें घडिल्लें तें सांग मरे लसपा कित्याक जाय भाऊ शुअर तू तेंचे तशें काय ना अरे हय रे आयक रे तो कितें सांगता तो मात थारो दी रे उलोवपाक कळ्ळें मरे आतां पटलें मरे कांय डावट ना मरे तुका आतां दुबाव ना मरे कळ्ळें मरे तकली सांगून सांगू नाका कितें जीव काडटा रे जायना बाय बसता जीव काडलो रे बाबा पळयता कितें रे अरे पळयता कितें दोळे फोडून कितें पळयता आतां पटलें मरे आतां पटलें पटलें मरे आता तुका हय आमच्या मदीं कांय ना म्हणून हय आतां इल्ली च्या घाल ताका
च्या घाल ताळ्यार आनी फाती बिस्कीट घाल घाल. कुर्ता चा करता आणि फाती बिस्किटूय दिता. आल्याचो एक कुडको घाला. आल्याचो कुडको. अरे मत पय रे तुजो. तू च्या पिवपाक आयला काय नाल्ल व्हरपाक आयला हांगा. च्या मेळटा ती घे आनी चल मरे. च्या मेळटाले आल्याचो कुडको आल्या कुडको कितें पटलें मरे तुका आतां हांच्या मदीं काय ना म्हणून पटलें मरे. दुबाव ना मरे कसलो. अरे हांव कोणाक सांगना रे. गांवार घालचो ना मरे. ना रे हांव कोणाक सांगना. म्हाका म्हाज्योच गजाली याद आसना हांव कितें करता ते. हिचे लफडे आनी खंय कोणाक सांगू. लफडे तुका चा दिता म्हणून सांगले ते बी आल्याची. फाती बिस्किट दिता तरी गावार घालतलो. लफडे म्हणटा. इतलें सांगून तू लफडे म्हणटा. इतलें सांगून. अरे तशें न्हू रे. उदोळ हांव नाल्ल सोदतालो न्हू तेन्ना म्हाका नावेलकाराचो फोन येयलो. हांव तुमकांय सोदपाक लागलो नाल्लूय सोदपाक लागलो. नावेलकाराचो फोनूय येयलो. म्हाका म्हणपाक लागलो तो लेट कित्याक. हांवें सांगलें कितें जालें तें. वयर कितें जालें ती अख्खी गजाल तुवें नावेलकाराच्या कानार घातली. हय नावेलकाराक सगळें सांगलें तुवें कितें घडलें तें. हय रे तो कोणाक सांगचो ना रे. तो कोणाक सांगचो ना. हांवें ताका सांगला कोणाक सांगू नाका अशें म्हणून सांगला ताका. उबार उबार. अरे पडटलो. अरे हे सोड. अरे म्हाका धर रे. म्हाका सोड रे. म्हाका घेवन अरे खंय फसलो रे. सायडीक काटी लागत बिगत आगार बिगार पडत. पटलें तुका. ना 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 घालचो ना घालचो. कळ्ळें मरे. हांच्या दोगांचें काय ना म्हणून पटलें मरे तुका. रे पटलें. घालचो ना मरे जगार. अरे ना रे गांवार घालता. सोडू रे ना रे गावार घाल ना. पटलें काय ना. अरे पळयता कितें पटले हे पटोंक ना. कितें पटोंक ना. हे पळय मरे कशें पडटले. तूं असो यो नाकाशिल्ली लफडी करता बसतोय. आता पटलें काय ना तुका. फसलो रे आता पटलें काय. अरे पटले हांव कोणाक सांगतो ना काय बी नाका. सोडा रे म्हाका कोणाक सांग. सांगल्यार कोण डोळे पयली कोयती सायडीक काड हालता ती पडत बिडत हांगा. गांवार घाल. अडसरच फोटो. तसलें करप ना. अरे पटलें मरे तुका. कोणाक सांगचो ना मरे. अरे ना रे सांगतो कोणाक. अरे पूण कोणाक सांगला ताचें कितें आता. तोय कोणाक सांगतो ना. हांवें ताका सांगला न्हू कोणाक सांग नाका अशें सांगला. कित्या वयल्यान कोणाक सांगचो ना. अरे खबर आहा न्हू म्हाका पात्रांव न्हू तो आमचो. वळखता हांव ताका. सोड रे कल्ली पिसाटा रे खंय फसलो रे. आनी कितें ते पिसाटा म्हणतो ना कितें म्हणू तर. तुमी लॅपटॉपार पयशे घालता लॅपटॉपाक पेटी म्हणटा पुलिसाक सांगून कोणाकूय धमकायता माळ्यार वचून लफडी करतात आनी ती लफडी कोणाक सांगपाचें ना म्हणून म्हाका मारतात. लफडी इतलें सांगून तू लफडी म्हणटा. इतलें सांगून लफडी म्हणटा तू. रडटा ते पूण काकूट येयली म्हाका. तुका कित्याक काकूट आयली. तू रडटा न्हू सामको. पुणे कावटीर राव सोड. पुणे कावटीर तुवें जाका कोणाक सांगला पळय ताका आत्ताच्या आत्ता हांगा पळय. नावेलकाराक फोन लाय. नावेलकाराक हांगा पळय. लाय फोन लाय. कोयती सायडीक काटी हालता ती कोयती पडत बी आगार म्हाज्या. राव फोन लायता राव. लाय फोन लाय. बोलचा ना काड. हळू काजकुलो करता न्हू तू. हळू घे. नावेलकाराक फोन लाय. आत्ताच्या आत्ता हांगा पळय. आपय ताका. लाय फोन. हात सोडय रे. हात सोडय. ना हात कित्याक सोडपा लायता. एका हातीन करपा जायना. लाय तर लाय. म्हाका लायता मोकोय ती तू. लाय. घे उलय. कितें जालें भाऊ इतल्या ताकतिकेन सो म्हाका आपयलो हांगा. एक काम आशिल्लें तुजे कडेन. कितें ते सौरभान तुका कितें सांगलां बी. कितें सांगलां ना तो म्हणटालो की नाल्ल सोलपाक कोण ना म्हणून ताकाच सोलचें पडलें नाल्ल म्हणटालो तो. हय पूण आनीक कितें सांगलां. आनी कांय ना नाल्ल घेवन येता म्हणटालो तो रोखडोच. पूण ताजे व्यतिरिक्त आनी कितें सांगलां. ना आनी कांय ना. पूण आत्तां अचानक फोन केल्लो ताणें आनीक हांगा यो म्हूण सांगलें म्हाका रोखडेंच. अर्जंटली यो म्हणलें. हांव हांगा आयलें जाल्यार तो नाच. खंय आसा तो. तो आसा भितर. तो भितर आसा. पूण आनीक कितें सांगलां.
काय ना आणि काय ना हां नाही म्हणजे ते माझ्या घरकान्नीचे आणि सतीशाचे लफडे बी आसा म्हणून सांगूंक ना न्ही. सांगला भाऊ तो म्हणटालो तुमगेले घरकान्नीले आनी त्या पाडेल्याले कितें चल्लां म्हणून. कितें चल्लां कांयच चलूंक ना, कांयच चल्लें ना, सगळी फट खबरी. हां भाऊ. तुका हांव सांगता कितें जाता तें. हय वयर आमचो माळो आहा, हय त्या माळ्याचेर एक व्हडलें बॅग आशिल्लें हां आनी तें बॅग सकयल हाडपा जाय आशिल्लें घरकान्नीक. हय म्हणून ती सतीशाच्या फाटल्यान लागली तें उखल म्हणून. हां आनी सतीश कसोच तयार ना, कारण सतीश दुसऱ्या कामाक लागून आयिल्लो आनी तें बॅग जड, ताणें घातिल्ले नवीन कपडे, ताका लागून तो सकयल हाडूंक शकलो ना. पूण ते जे कितें उलयताली पळय तें आमकां सकयल रावन वेगळेंच आयकूंक येतालें. ताजो विचार वेगळोच जालो आनी हांवें जें आयकलें तेंच सौरभान आयकलें आनी ताका लागून मिसअंडरस्टँडींग जालें. कळ्ळें तुमकां. पूण हाज्या व्यतिरिक्त आनी कितेंच ना. हां तें कितें चल्लां बिल्लां म्हणटा पळय ती सामकी फट खबर. आतां कळ्ळें न्ही, कांयच ना तांच्या भितर. कळ्ळें तुमकां. तरी बरें मरे भाऊ पयलींच सांगून. कित्याक तुवें कोणाक सांगूंक ना न्ही. हे ना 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 फक्त बायलेक म्हणिल्लें हांवें अशें अशें आसा म्हणून. पूण ती कोणाक सांगपाना. पूण अशेंच जाता भाऊ. ती म्हणटा कोणा सांगची ना म्हणून, पूण ती एकट्या तरी सांगतात, मागीर ती आनी एकट्याक सांगता. अश्यो एकाचे 4 गोश्टी जातात आनी अशें गांवभर पसरता. ना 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 हें बरोबर. अशेंच जाता. तूं एकदां फोन करून विचार तिका. भाऊ हांव सांगता न्ही ती कोणाक सांगपाना. पूण हांव तुजेर कसो विश्वास दवरूं. तुवें सांगलें न्ही तिका. अरे ना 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 तूं एकदां फोन करून विचार. म्हाका आतां आयकूंक जाय. तूं एकदां घरकान्नीक फोन करून विचार. ना ना करता करता आतां फोन कर आनी स्पिकराचेर घाल. करता. स्पिकराचेर घाल, म्हाका आयकूंक जाय. हय हय. हॅलो. हॅलो आगो आयक गो. हां. हांवें तुका ती कामतिली खबर सांगिल्ली पळय. हय. हय हय तागेल्या बायलेचे आनी त्या पाडेल्याचें कितें चल्लां म्हणून. हय. हय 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 आगो ती सामकी फट खबर. आं हय. भाऊनच सांगलें म्हाका सामकी फट खबर. हय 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 हय. आगो तुवें कोणा सांगू ना बी मुगो. ना ना. आं पूण हां बरें बरें. पूण कितें कविता. पूण कितें. महिला मंडळाच्या ग्रुपान फॉरवर्ड केली. कितें. ना ना पूण हांवें तांकां सांगलां कोणाक सांगू नाका म्हणून. आगो पूण सायबिणी दवर. सतीश धर. हां भाऊ उबा राका. भाऊ भाऊ